गाइस गुड मॉर्निंग। आज वयता आमी गाडी सर्विसिंग आनी बारीक बारीक कामां करपाक आयचे रुटीन। आयज आतां आमी तालिगांव शोरूमान एका गाडी सर्विसिंग दिवपाक चोवया ते आतां घेताय काय ना ते कित्याक तेणें म्हाका एक पाटी सांगलोलें सोमाराचे येनाक म्हणून, पण म्हाका आतां परतून वचूंक जाय न्हू चिंचोण, सो आयचो एक डे आहा म्हाका मागीर सगळीं काम करूंक जाय। सो मॅफिक हांवें मातशें थिंग दिवं येयला अशें बँकीन वचून यो म्हणून, आनी मागीर उरलेलीं बँकी कामां बी सगळीं आयच्या दिसा कंप्लीट करून फाल्यां आमकां वचूंक जाय। मॅफिक चड दीस जाले न्हू म्हणटा येयलेल्या, केन्ना येयले आमी जाणा सॅटर्डे येयले, संडे काल फेस्त जालां आयज मंडे। कशें कितें जाता ओके, सो त्या शोरूमान दाखयता तुमकां। तेणी आमकां सांगता तुमकां जाणा गाडी जाम पडलो म्हणून, मागीर चलना जालेली कांय येना म्हणून। गाडयेचे चायेचे बदलू भितर न्हू एक हें आसता बॅटरी, ती आमकां शोरूमानूय सांगोना अशें ना जाल्यार आमकां सर्वीस सेंटरानूय केन्ना सांगोना तेणी बॅटरी अशी जाम पडली जाल्यार तुमगे ती कार चालू जावपा ना म्हणून। गाडयेचे कांयच प्रॉब्लम नको, ते बॅटरी लागून म्हाका यूट्यूबाचेर सर्च मारल्या उपरांत कळ्ळें की बॅटरी आसा त्या भितर, ते बॅटरी हे मागीर ओपन केली आनी ती बॅटरी चिपल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें गाडी चालू जाली। तेणी केन्ना सांगोना तेणी शोरूमान आमकां केन्ना अशें, आनी म्हाका दिसलें पावसा लागून 2 दीस चालू करूं ना म्हणून तशें जालें म्हणून। गेल्या वर्सांनी अशी मॅफिक बोटीर आसा जाल्यार गाडी आमगेली अशी बंदूं आसता आनी खंय वचोंक जाय जाल्यार गोरजेचें काम जाल्यार भायर काटाय। सो आनी कोण आतां कितें सांगताय तें चोवया, आनी तेंकां कितें शोरूमान बी अशें ते बरें उलयताय। आनी गेले फावटी मातशें स्क्रॅच पडलो, ते स्क्रॅचा लागून तेणी म्हाका गुंडान काडलें आनी मागीर तेणी पॉलिशींग कितें दिलें आनी कितें उमके हें करून बरें केलें, बरें व्हडलो अमावंटाचें केलें। खंय पॉलिश करून कितें काडलां कांय काडना, आहा तशी ह्या गाडी, तेगे शोरूमाचें केन्ना आयकोवपा ना। चोवया कशें कितें जाता, रिकॉर्ड करतलें आयज तुमकां दाखयता ते कशें उलयता आनी कितें कोताय ते ओके। गायज गाडी मेटवली सांजची 5:30 तिंका, आनी आमी बायकूय हाडून ना न्हू, सो आतां बसीन वयताय पणजे, कित्याक पणजे भरपूर काम आहाय, सो बसीन वयताय दोगांय पणजे, आनी मागीर काम करून मागीर येतली गाडी व्हरपाक। गायज भायल्यान आमगे कामां सगळीं बस कितुल्या येतात। Exit the roundabout onto Dayanand Bandurkar Marg. नेक्स्ट स्टॉप आनी दिसभर पणजे न्हू हाय सांग 3 जाले 4 सुमार येतो ते। आमची ओनेली तुमकां सांगलो न्हय की गाडयेचे प्रॉब्लेम जाला म्हणून, चायेचे सकाळी शोरूमान जाल्यार न्हू ती चायी न्हू रिमोटाची भितर बॅटरी आहा ती मोबायला हेच्या म्हणजे घडयाळीच्या शॉपार मेळटो म्हणून, सो न्हू म्हाका ती आतां घडयाळीच्या शॉपार मेळ्ळी ती बॅटरी। पयलीं केन्ना तेणी सांगोना, आतां कळ्ळें आतां आमकां कॉल म्हणून दाखयता तुमकां। यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स मेळ्ळा एक
आणि स्पेशली इन्वाइट केलं त्यांनी म्हाका बाबागे बर्थडे चोडवा नातवाचो बर्थडे स्पेशली इन्विटेशन दिवपा येयलें ती धांवन म्हाका थँक्यू सो मच वेलकम मैं फीक थिंग मेळ्ळें म्हाका सांगता धेनूचो धाडा म्हणून तो विचार कोण येईल काय म्हणून सो वन्स अगेन थँक्यू सो मच आमकां मुगे यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स मेळिल्लीं आनी तेंचे बरोबर मातसो टायम स्पेंड केलो बरी दिसली तुगे मामी आनी ते मेळलेले स्पेशली बर्थडे तुगे आनी चेडवाचे भुरग्याचो बर्थडे आहा पयलीं आमी इन्विटेशन केला यो ते यो म्हणून चोवया कशें कितें जाता ते टायम मेळ्ळ्यार वयतली फ्री बी आसा जाल्यार वयतली आनी आतां येयल्यार मॅपीक घेवन वता की चॅकअपा दोळ्यांचे आनी मागीर आतां गाडी हाडून व्हरसां मागीर घरा वयतली बसीन पळोवता सगळे मुंबयचे मागीर गाडीची बॅटरी हाडल्या गाडयेची आमी घरा पावली आनी काबार जाली हांव पणजेची जावन पणजे खबरून म्हाका बँकी खूंय आहा कितें आहा तें गुगलाचेर मारलें गुगलाचेर रॉंग मेळ्ळें म्हाका सो म्हाका एकले स्टुडंट मेळलेले डेलिका थँक्यू सो मच ते आनी तेगे फ्रेंड येयलो धांवन म्हाका वळखुपा आनी बाबा दिसताले बाबा घरा आहलोलो सो तेजे बरोबर काय क्लिपींग काडून कित्याक न्हू हांव ते बँकीक सारकें सर्च कोताले कोटक बँक सो ती हुंय आहा ती म्हाका खबर ना गुगलार मारता ते रायट दाखयता लेफ्ट दाखयता मागीर आमकां कोण कंपालर म्हूण सांगिल्लें सो तो वाट चोयताले आनी गाडी तुमी जाणा गाडी शोरुमान हालोली आमगेली आनी आमी बसीन गेलो सो आमकां कोणा जालें वाट खंयच्यान कितें आहा कात तें सो डेलिका थँक्यू सो मच बाय थँक्स नेक्स्ट टायम मेळो जाल्यार शिव तुजे बरें क्लिपीक काडटलें आनी मागीर सगळीं कामां जाल्या उपरांत आमकां मागीर ही फॅमिली मेवली ती कितें बाय आमकां ती बड्ड्या इन्विटेशन दिवपा आयलो ती मेवली म्हळ्यार ती आमकां मेळ्ळी सो तेणी इन्विटेशन दिलां सो तेंचे बरें क्लिपींग काडलें तेन्ना मागीर सगळीं कामां जालोलीं आनी हांव टेंशन फ्री जालोलें आयचे दिसा म्हाका सगळीं कामां म्हाजी कंप्लीट करूंक जाय आसलोलें तेका लागून सोंपपाचें क्लिपींग तूं चोयलें स्टार्टींग विडियोचेर क्लिपींग आयचे भुरगे काबार करूंक जाय सो थँक्यू सो मच डेनिका आनी आंटी आनी ते मेवलो ते बाय चोडू ते गेले थँक्यू सो मच की आमकां हितू मोग दिता आनी बाबा हितू लायक करता म्हणजे डेलिका बी बाय बाबाकूय जातालें बरें देना गाय अशें देना घरा म्हणलें देना व्हरोना आहलो न्हू तो घरा आहलोलो मातसो खेळटा ओके तेका हांव तुमकां नेक्स्ट व्लॉगार हाडटा आतां काडटा क्लिपींग काडटा तेगेलें आतां एक दाखयता तुमकां सो तुमकां आमगे व्लॉगाचो बर्थडे चलो म्हणून मेळची नेक्स्ट व्लॉगान डील देन बाय गायज आनी तेन्ना तो क्लिपींग घालता आतां हेजे उपरांत How are you all? Say, how are you all? Say, Mure. I'm fine, she. Okay, everybody Baba is fine, she. How are you, she? Everybody was asking Dena, where's Dena? अच्छा तो आपला टॉयस घेवन बसला केस आनी तेगे प्लेन आमी घरा येताय न्हू तेन्ना सद्दां न्हू आमकां एक ना दोन प्लेन दिश्टी पडटात हिंगा पावता तेन्ना सो तो प्लेन दाखयता सो तेणें काल आपल्या फेरयेचो प्लेन गेला सो मेळची नेक्स्ट व्लॉगान गायज